काड मुखार. उपरांत तुम्ही हेर जातींच्यांनी सताचो संदेश म्हणजे तुमकां तारण हाडून आयिल्ली सुवार्थ आयकली. देखून तुमकां मेळिल्ली ती सुवार्थ, तारण हाडलेली सुवार्थ हेरांकी मेळा जे तुजे तान म्हजे तान आमचे तावन दुसरें कांय मेळना जाल्यार वण्णी. आतां तुज्या लागशिल्ल्यांक तुज्या सशी आशिल्ल्यांक तुज्या भोंवती आशिल्ल्यांक तुज्या मार्फत कितें मेळा जे कुस्वार न्ही भियेनाकात. कितें मेळा जे तारण कोणा थंय, सुटका कोणा थंय, जेजू थंय. तांकां तारण मेळा जे, सुटका मेळा जे, तांकां शांती समाधान संतोष मेळा जे. बेश्टेच वचून कोणाक तुकलाय नाकात. म्हाका मेळिल्ली तुकाय शांती मेळोनी, म्हाका मेळिल्लो संतोष तुकाय मेळोन दी, ये जेजू सशी म्हणून सांगा न्ही. तूं आतां हें न्हय तुका सैतान लागला म्हणा नाकात. थोड्यांच्या तोंडांत हांगा मागणी येतल्यांच्या तोंडांत तसलें उतार येता की आतां तुवें न्हय तुका सैतान आयला म्हणून, मागीर ताका सैतानूच धरतलो, तुवें उसारलाय. जेजून म्हाका सोडयलां, तुकाय सोडयल्लें. ये आनी पळया म्हणलो जेजू. वय मू मेस्त्री तूं खंय रावताय म्हणटाना ताणें बरो शर्मावन दिलो गे. हांव तो फालांच्या जाग्यार थंय रावतां अशें कितें म्हणलें ताणें. येया तुज्या संतोशा कारण कितें म्हणटा न्ही, येया. आनी तुजें शांती समाधान कारण कितें, येया. तुजें तोंड केदाळ परस जळटा कारण कितें, येया. तूं सकडा कडेन बऱ्यान आसा, मोगा मागीर पासान आसा कारण कितें, येया. जालें. व्हडली शिकोवन दिवची गरज ना, व्हडली शिकोवन दिवची गरज ना. पूण जर तर आमी तांचेर अधिकार जाले तंपक ते म्हणटात अहंकारान गर्वान आमचें कालें स्पिरिच्युअल प्रायड म्हणटा आमी उलयता, कोणी येनात, कोणी येनात. येया आनी पळया. उपरांत अशें आयकून तुमी क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरुल्ले वेळी बसवणेच्या उतरां सरी पवित्र आत्म्यान तुमचेर मोर मारल्या. हे पुटी आमी क्रिस्ताचो एकवटल्या उपरांत मागीर तें काम पवित्र आत्म्याचें, तुजें आनी म्हजें आमचें न्ही. क्रिस्ताचो खरेंच तुका आनी म्हाका आमकां एकवटायला वय. तर आतां म्हाका एकवटायला वय मू. म्हाका क्रिस्ताचो एकवटायल्या उपरांत आनी एकल्यान म्हाका क्रिस्ताचो एकवटावची गरज आसा. पवित्र आत्म्यान मोर मारल्या. हांव कोणाचो जाला, हांव क्रिस्ताच्या एकवटांत आयलां. ताज्या उपरांत क्रिस्ताच्या एकवटांत तींच रावतलीं, तींच जियेतलीं. म्हजें आनी तुजें काम एकच, क्रिस्ताचें वळख दिवचें. पवित्र आत्मा तांचेर मोर मारून म्हणटात न्ही आतां विंगड करता मास्ट दिता पटी पुराय फ्रुटांचेर मोर मारली पळोवना तुमी, एप्पलांचेर आनी पुराय आतां पुराय की न्ही. तशें वो क्रिस्ताचो मोर मारले आनी घाल्या त्या बास्केटीन, क्रिस्ताच्या बास्केटीन. आनी एकल्याचेर मोर मारल्या वो सैतान असो घाल्या त्या बास्केटीन, तो जालो सैतान असो. पूण तुज्या आनी म्हज्यांक कित्याक थोड्यांक सैतानाच्या घासांत घालां, पूण तुका आनी म्हाका एक मिसावन दिलां. कितें आमी कोणाकी मेळ्ळ्यार कोणाच्या क्रिस्ताच्या हातान घालच्याक. हें काम तुका आनी म्हाका आमकां दिलां. वाच मुखार. आपली म्हणून खण घेतलेल्यांक देवान सुटका दिल्ल्या वेळार ताणें आपले परजेक म्हणून तयार केल्लें दायज आमकां लाभतलें म्हणून पवित्र आत्मोस मुंगट देणे. एका घडये खातीर, एका दिसा खातीर न्ही, संवसारांत आसता पर्यंत न्ही बाबा. देखून नाजाल्यार आमकां शेवट आसा, आमकां उद्देश आसा. संवसारी मनशाक वो उद्देश ना, शेवट ना. देखून तर तांकां संवसारांत आज केल्यार पुरो, आज जियेल्यार पुरो, आज नासल्यार पुरो, आज भोवल्यार पुरो, आज बरें करून न्हेसल्यार पुरो, आज थंय वचून माजा मारल्यार पुरो, तांकां तितलेंच. देखून तुमचो शेवट आनी तुमचो उद्देश आनी तुमचो बरोवसो, तुमचो भावार्थ, तुमची पातयेनी विश्वास, थीर ताका साक्ष जावया आमी.